सुरुवातीक गीत गावया A11 पेज 5. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज आमी साद्या काळाच्या 22व्या आयतारांत आसा आनी ह्या दिसांनी आमी सायबीण मायचे परबेक तयार जाता आसतना आयज नोवेनाचो पयलो दीस. आयचो सेवा धर्म आमकां मारये भाशेन जेजू पासत जिवंक आपयता. तर हांव जेजू पासत कसो जियेतलो? हांव जेजू पासत जियेता काय? ह्या प्रश्नाचेर नियाळ कोत्ता आसतना आनी जेजू पासत आमी जिवंक ह्या मिसा बलिदानांत आमकां कृपा मागता आसतना हे मिसाचे बेटेन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. आनी कांय पावटी आमी संवसारी आशेक लोबदूंक आमी आमचेच पासत जियेल्या, आमी आमच्या कुटुंबा पासत जियेल्या, आमी आमच्या भुरग्यां पासत जियेल्या आनी जिवंक असली सोबार संवसारीक कारणां आमी सोदल्या. असल्यान दुसऱ्या पातकांची दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सौर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सौर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. देवाची मोहिमा गावून आमी सगळीं बरोबर मोहिमा गावुया. Sorgiali shantita chaishtan sonsari Sora deva Sorgi charaya Sorgudveda deva Deva baba
ताच्या इष्टान संवसारी जेजू क्रिस्ता बाबाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शेळी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत काकूत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणी आयकून घे महिमा देवाक स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टान संवसारी देवा बापाची मोहीम जेजू क्रिस्ता एकलोच तो तुमी एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर महिमा देवाक स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टान संवसारी प्रार्थुया हे नोवेन लॉरेन्स रॉड्रिगीस आनी ताचो कुटुंब दिनवासनेच्या मनान भेटयतात आपल्या जल्म दिसा निमतान तो आपणाच्या जिविता खातीर आपणाच्या कुटुंबा पासत भेटयतना तांकां कुडी मनाची बरी भलायकी मागुया आनी तशेंच डेरियन हें सुपुल्लें भुरगें आपलो पयलो जल्माचो दीस पाळटा तर ह्या भुरग्याक बरी भलायकी मागुया आनी देव भिरांतीन जेजूचे वळखीन ते वाडत वचूंक ताचे पासत ह्या मिसांत मागुया सर्व पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा सर्व संपूर्ण देणी तुजे तावन उपजतात आमची काळजां तुज्या मोगान पेटोय आनी आमची भोक्ती चडोय अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरी देणी पोसून वाडय ती जतनायेन राख आनी मोहिपासान बाळगून दवर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन जेरेमियस प्रवक्त्याच्या पुस्तका वेलें वाचप तुवें म्हाका बुलयलोय सर्वेस्परा आनी हांव तुका भुल्लो तूं म्हजें वोन घट देखून तुवें म्हजेर जैत वेलय हांव दीसभर केन्याचो माल जालां सगळीं म्हज्यो मस्कऱ्यो कोत्तात हांव उलयतां तितलेय पावटी हांव बोबाट मारूंक जाय आनी म्हणूंक जाय जबरदस्ती आनी निसणटोन म्हाका सर्वेस्पराचें उतर म्हणल्यार सगळो दीस अपमान आनी केडणी हांव म्हणो हांव ताचो उगडास कोत्तो ना ताच्या नांवान हांव आनीक उलोवचो ना पूण म्हज्या काळजांत जळटो उजो पेटलासो दिसता म्हज्या हाडांनी तो रिगलोलो आसा ताका दोमावन दोमावन म्हाका पुरो जालें आनी म्हजे लागीं तें घडलें ना देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार देवाच्या उतराक
आमचो जबाब जातलो. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. सगळीं म्हणुया, देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. सुकी भंय उदकाक रावता, तेच परी म्हजो वतमो तानेला तुका देवा. म्हजी कूड तुक ओतरेकता. पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या, दी म्हाका तुजें दर्शन. काळीज म्हजें आशेता. जबाब. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. तुज पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक बगूंक. तुजो मोग जिवा परस हांव लेखतां म्हज्या देवा. म्हजें वोंट तुजी तोखणाय करतले निरंतरी. दिसान दीस तुक दिनवासता, हात जोडटां तुज्या नांवाक. जबाब. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. पोट बोर जेवलोल्या परी म्हजो आत्मो धादोशी. म्हजें वोंट मुरगडटलें, तुजें किर्तन गायतलें. आड पडलो जाल्यार बाजेर, तुज उगडास करीत आसा. सगळी रात म्हजें काळीज तुजेरूच दोल्लां दिसता. जबाब. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. तूं जालोय सर्वेस्परा म्हजो एकलो सासकारी. तुज्या पाखट्यांचे सावळेंत कुशालकायेन मुरगडटां. ओ पळे, म्हजो वतमो तुकाच तो चिकटून रावता. उजवो हात तुजो उबार, तूंच म्हाका दोयेन सांबाळ. जबाब. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटीवेले वाचप. भावा भयणीनो, देवान केल्ले काकृतीक लागून तुमचे लागीं हांव मागता तें हें. पवित्र आनी देवाक मानतात तसली एक जिवी बोली कशी तुमचेच ताका समर्पण करात. गिन्यान आसलोल्यांक फुटवता ती भेटवणी हीच. ह्या संवसाराचे चाली प्रमाणे तुमी चलूं नाकात, पूण तुमचें मन नवें जालां तशें तुमच्या जिविताची चालूय बदलून दी. तेन्ना देवाची खोशी कोण ती, कितें बरें, कितें ताका मानता आनी कितें संपूर्ण तें तुमी जाणो जाल्यात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. सगळीं उबी रावया. व्हडतो बाप जेजूचो, मोमेवंत देव आमचो, तुमची मोत उजवाडूंक तुमच्या आपोवण्याचो कितलो उंच बरवासो उगडाबो तुमकां जावं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं.
तुमचे सोवे आसू मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका तेन्ना थावन जेजू आपल्या शिसांक अशें स्पश्ट सांगूंक लागलो की आपूण जेरुसल्याक वेतलो जाणट्यांच्या परम याज्ञिकांच्या आनी शास्त्र्यांच्या हातांतले जायते सोंसतलो मागीर आपणाक ते जिवेशी मारतले आनी तिसऱ्या दिसा देव आपणाक पुनर्जीवन करतलो तेन्ना ताका कुशीन व्हरून पेद्रू असो आपलो निशेध मारूंक लागलो केन्नाच ना सायबा हे तुका केन्नाच घडचें न्हय पूण ताणें वळोन पेद्रूक सांगलें चल सैताना पाटी सरून वच म्हजे वाटेर आडकुळीचो फातर तूं कित्याक तुजी येवजणां देवाची न्हय पूण मनशांची तेन्ना जेजून आपल्या शिसांक म्हळें कोणाक म्हजो पाटलाव करची खुशी आसा जाल्यार ताणें आपणाकूच पाट करची आपलो खुरीस उखलून घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें कित्याक आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव ओगडायतलो पूण म्हजे खातीर आपलो जीव ओगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो तर सगलो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव वो आपल्या जिवाचे बदलेक मनशान कितें दिवंक जायत मनशाचो पूत आपल्या दुतां बरोबर आपल्या बापायच्या वैभवान येतलो आनी तेन्ना जण एकल्याक ताच्या कुरण्या प्रमाणे इनाम दितलो जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता कोणाक मरूंक जाय हांवें अशें विचारल्यार तुमचे मदली कोणूच आपलो हात वयर उबारून आपणाक मरूंक जाय अशें म्हणची नात कोणाक आमकां मरूंक नाका देखून आमी आमचो जीव सांबाळपाक कितलेच उपाय घेता आतांच्या काळार अदीक करून हे परिस्थितीर कोरोना व्हायरस जाला ते परिस्थितींत आमी मरची न्हय एके भाशेन आमकां ही कोवीड पिडा लागून आमी मरची न्हय वो कोवीड पिडा आमकां लागची न्हय म्हूण कितले उपाय आमी घेता ते पळोवया पयले सुवातेर आमी मास्क घालता आमी आमकांच कितले फावटीच सॅनिटायज करता आमी आमकां आनी दुसऱ्यांकूय वेगळी दवरता पयस दवरता एके भाशेन सोशल डिस्टन्सिंग आमी म्हणटा ती आमी दवरता स्टे होम स्टे सेफ ह्या नाऱ्या फाटल्यान लोकांची जायती मतां आसात आनी लोक जायते भाशेन उलयता कोण म्हणटा घरांतूच रावुया जाल्यार कोण म्हणटा घरांत रावल्यार पोट कशें भरतलें कोण म्हणटा चड गरजूच आसा जाल्यार भोंवचें आनी अशें आमकां दर फावटी आमी फोन करूंक गेल्यार अशेंच मेळटा चड गरजूच आसल्यार तुमी भायर सरचें पूण हांव म्हणटा ह्या कोरोना व्हायरसाक चड गरज आसा म्हूण मनीस भायर सरला वो तो बिश्टो भोंवता म्हूण ह्या व्हायरसाक कोण सांगतलो कांय जाणां घरांतूय मास्क घालून भोंवतात कांय जाणां आपल्या घरच्यांक पासून वेगळी दवरतात घरच्यांक पासून पयस दवरतात कांय जाणां परतून परतून आपले हात सॅनिटायज करतात
जाल्यार कांय जाणां परतून परतून हात साबवान धुतात आनी इतले तांच्या हातीच्यो काती पासून जळ्ळ्यात आनी इतले तांकां सायकोलॉजिकल डिजऑर्डरूय जाल्या जंय मनीस पोत्तून पोत्तून आपले हात धुवंक येता. कांय जाण इतली बारीकसाण सांबाळटात, दुसऱ्यान हात लायिल्ली वस्त आपूण हात लावंक वचोना व दुसरो चलून गेल्ली वाट आपूण चलोना. कोरोना व्हायरसाचे पिडेन आमकां सगल्यांक जातीवाद केल्यांत. आमी इतिहासान नदर मारल्यार आनी घडी आतांय चलता आसतलें. बामण आनी शुद्रान जर कसले वस्तूक हात लायलो जाल्यार बामण ते वस्तूक हात लावंक फाटीं सरतालो. शुद्रा जर ते वाटे वेल्यान चलून गेला जाल्यार बामण ते वाटेन चलून वचनासलो. आनी कोरोना व्हायरसाचे पिडेन आमची गोत हीच केल्या. 2 दीस फाटींच एकलो जाणटो म्हाका म्हणूंक लागलो, फादर, ही परिस्थिती जावन आसा देवाचेंच निर्मण. कोण कसो मरतलो हें देवूच जाणा. पूण कोणाच्यान आमच्यांनी मरणावून लिपूं येता. आमचेर मरण येना जावंक आमी कितें तरी करूं येता. एकलोच देव जाणा आमी कशी मरतल्या आनी केन्ना मरतल्या. आमचेर जर कोरोना व्हायरस पिडा येवन आमी मरतल्या अशें देवान भासायलां जाल्यार आमी हे पिडेंत मरतल्या. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, मरण कोणाकूच चुकोना आनी आमच्यांनी तें चुकोवंकूय येना आनी मरणा विरोध आमी लिपोवंकूय जायना. हें सगळें सांगून मोगाच्या भावा भयणीनो, हांव तुमकां सांगूंक सोदिना तुमी हांगातूय भोंवचें, तुमी सादें सादारण जिवीत चलचें, तुमकां जाय तें करचें अशें हांव सांगूंक सोदिना. हांव सांगूंक सोदतां, हें कोत्ता आसतना तुमी आपणाची तुमची जबाबदारी तुमी करची. मास्क घालूंक जाय, मास्क घालून भोंवचें. पूण जे उपाय आमकां दिल्यात ते आमी करचे आनी तुमकां जाय जाल्यार तुमी भोंवचें, नाजाल्यार घरांतूच सुसेगाद सुरक्षीत रावचें. पूण हें सगळें सांगून हांव सांगूंक सोदतां तें हें, आयचें शिव वर्तमान आमकां म्हणटा, जी कोण आपणाचो जीव सांबाळूंक सोदता ती जीव वगडायतली आनी जी कोण म्हजे खातीर जीव वगडायतात ती आपलो जीव सांबाळटली. आनी हाका लागून हांव म्हणटालो, आमी सगळीं जीव सांबाळूंक सोदता, कोणूच आमी मरूंक सोदिना. आमी जीव सांबाळपाक सोदता आनी कसो जीव सांबाळपाचो ते आमी प्रयत्नूय करता आनी उपायूय सोदता. पूण ह्या वेळार एक प्रश्न विचारता, हांव जियेता, हांव जिवंक सोदता जाल्यार कोणा पासत जियेता आनी हांव कित्याक लागून जियेता? हाचो जबाब तुमी म्हाका दिवंक आयज घडये शकचे नात. पूण हांव तुमकां विचारतां, हांव म्हजे बायले पासत जियेता, हांव म्हज्या भुरग्यां पासत जियेता, हांव म्हज्या घरच्या पासत जियेता, वो हांव घडये आनी कसल्याय संवसारी वस्तू पासत जियेता आसतलो. पूण आयज जेजू आमकां एक सिक्रेट सांगता, एक गूट सांगता, तूं जिवंक सोदताय जाल्यार म्हजे पासत तुजो जीव वगडाय. आनी म्हजे पासत जी कोण जीव वगडायतात ती सदांकाळ जिवी आसतली आनी ती सदांकाळ जियेतली. एकाच उतरान आयचे शिव वर्तमान आमकां हो गूट सांगून दिता. जेजू पासत जिवप आनी जेजू पासत मरप हो जावन आसा, दीस इज द सिक्रेट ऑफ लिव्हिंग. आयचे पयल्या वाचपाचेर आमी मोगाच्या भावा भयणींनो नदर मारल्यार जेरेमियास प्रवादी कितें म्हणटा, सर्वेस्परा आनी ताच्या उतरा पासत तो जियेलो, कोश्ट दोग ताणें सोंसले, ओकमान सोंसले, केण्ण्यो सोंसल्यो आनी इतलें करूनय ताका दिसता
सर्वेस्परान म्हाका बुलयलो आनी हांव बुल्लो आनी सर्वेस्परान म्हाका फटयलो अशें जेरेमियास प्रवाद्याक दिसता. आनी इतलें आसुनूय आखरेक तो देवाचे उतर परगोटीत रावता. कित्याक काय? आपणाक देवान फटयलो कसो ताका दिसता. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो ना. हो जळटो उजो, देवाच्या उतराचो जळटो उजो जेरेमियास प्रवादाच्या काळजांत आसलो आनी हो जळटो उजो ताका थार दिना. तो तितलेच उर्बेन देवाचें उतर परगोटीत रावता. जेरेमियासा भाशेन आमी जेजू पासत जिवंक जाय. तो सर्वेस्परा पासत जियेलो आनी सर्वेस्पराचें उतर तो परगोडटालो तितलेय फावटी तो लोकांच्यो केण्ण्यो, कोश्ट, दोग आनी वायट उतरां सोंसतालो. आमकां घडये जेजू पासत जायतें आयकुचें पडटा आसतलें. जेजू पासत जायते घडये आमकां केण्ण्यो सोंसच्यो पडना नासतल्यो. पूण कोण कोण आमकां कितें म्हणटा आसतलीं. ही कितली भक्ती करता, हें मिसां दिगोरचेन वयता, कितली भक्ती करता पूण ताच्या जिवितांत कांय ना. असलीं उतरां केडण्यो आमी सोंसून व्हरूंक जाय जेजू पासत आनी तेन्ना आमी साद्या सोंप्या उतरांनी जेजू पासत आमी जिवूं येता. दुसरें वाचप भाग्यवान पावलो रोमकारांक बरोवन सांगता, देवाक मानता तसली एक जिवी बोली कशी तुमचेच ताका समर्पण करात. सेल्फ सॅक्रिफायस फॉर लिव्हिंग सॅक्रिफायस. तुमकां जिवी बोली कशी देवाक भेटूंक जाय जाल्यार तुमचेंच समर्पण करात. एके भाशेन जेजू पासत तुमी जियेयात, जेजूक तुमी तुमचें जिवीत भेटुयात आनी तेन्नाच आमी जेजू पासत आमचें जिवीत जियेतले आनी ते भाशेन आमी सासणाक जिवंक पावतले. आंकवार मारयेच्या परबेक आमी तयारी करता आसतना पयलो दीस नोवेनाचो जेजू भाशेन आनी आंकवार मारये भाशेन आमी जेजू पासत जिवंक जाल्यार आंकवार मारयेच्या जिवितान आमी नदर मारल्यार सुरवेक थावन शेवट पर्यंत जेजू सांगात आसली आनी आपलें जिवीत ती जेजू पासत जियेली. आनी आपणाची जिवी बोली कशी आपणाकूच तिणें भेटयली. आपणाची येवजण आसली ती आपणाक धरी नासतना देवाची येवजणेन तिणें घातली आनी आपणाकूच ताणें देवाच्या हातान घालून देवाक एक जिवी बोली कशी आपणाकूच तिणें भेटयली. तर आमच्या जिवितान मोगाच्या भावा भयणीनो आमी कशे तरेन आमी जेजू पासत जिवूं येता काय हे परिस्थितींत, कोरोना व्हायरसाचे परिस्थितींत आमी घडये इगोर्जेन येवन मिसा भेटेन घडये आमकां वांटो घेवंक जायना जायत. पूण आमच्या घरांनी आमी आसां. कितलीं जाणां हांगा थंय भोंवतात, सगळीं कामां करतात, संवसारी सगळीं कामां करतात. पूण आमची फिरगोजकारां कितल्या जाणांक आमकां घरांतूच बसोन एक वर टीव्ही फुडें आमकां चलचित्र पळोवंक 3 वरांचें चलचित्र पळोवंक घडये जाता. पूण अर्द्या वराचें, पावणे वराचें, 1 वराचें मीस तेर्स जावं संस्काराक भेट येता ती आमी कितल्या जाणांक आमकां थिंगा बसून पाशियेंस आसा काय. तर प्रयत्न करुया हें करूंक. 2 दिसा देवाचें उतर वाचूं येता, ताचेर नियाळ करूं येता. ह्या दिसांनी सोशल मिडियांचेर व्हॉट्सॅप, फेसबूक आनी यूट्यूब आनी ह्या सगळ्या समाजीक माध्यमांचेर आमी घडये नाका जाल्लें पळयता वाचतलीं. पूण हे जेन्ना रेतीर येतात, आत्मीक उलोवपाक येतात तेन्ना आमी कितले फावटी ती आयकता काय हें करूं येता. आयज मीस ना म्हूण कोणाक दूख जाल्या काय. आमची भुरगीं घडये कुशाल आसतलीं, आमची तरणाटीं घडये कुशाल आसतलीं, जावं आमकां न्हिदूंक तरी मेवता. सकाळीं उठोन मिसाक धांवपाची गरज ना, आयताराची रेस्ट आनी सदां सारकी रेस्ट. पूण दूख जाल्या कोणाक? आमच्या जाणट्यांक. आमी घडये जाणटीं जायसर रावता काय. हांव जेजू पासत केन्ना जियेतलो काय, हांव जेजू पासत केन्ना जियेतलें काय. जाणटे जातकूच, जाणटे पिरायेर पावतकूच हांव जेजू पासत जियेतली काय. मोगाच्या भावा भयणीनो आमी आमकांच विचारूंक जाय. तर आयच्या सेवा धर्मांतल्यान होच संदेश घेवया. हांव जेजू पासत आयज कितें करतली, जेजू पासत हांव कसो जियेतलो
जेजू पासत हांव कसो जियेतोलें. आनी हेंच करूंक ह्या मिसा बलिदानांत आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आमच्या भावाताची उचाळणी करून सगळीं बरोबर म्हणुया. स्वत मानता देवा, सर्व पदवीदार बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुता आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी संभोवलो. आंकवार मारयेत हांवें जल्मलो. पोंच पिलाता काळ ताणें कोस सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गार चडलो. सर्व पदवेदार देवाच्या उजव्याक बसला. तुयतावन मेल्ल्यांची मुनसुबी करून येतलो. स्वत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्ताचो एकचार, पातकाचें भोगसुणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार जेजू पासत जिवंक आमकां मागण्याची गरज. तरी कृपा मागता आसतना थोडीच आमची मागणी जेजू मुखार दवरुया. पवित्र सभेच्या वडिलांनी आपल्या शेलयांक भावार्थाचो आनी आत्मीक चोरव दिवन तांचो जीव सांबाळूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपले पोरजेच्या पुराय फायद्याक पोटात तसल्यो अनीत, भ्रश्टाचार, वेगळोचार, पेस्त पिडा, पयसायतल्यो सवलत्यो निर्माण करूंक तांकां देव कृपेचो उजवाड बापा लागीं मागुया. आमी लौकीक आनी आमच्या कुटुंबीक जिवितांत देवाच्या उतराच्या उजवाडान संवसारी वस्तूचे फावो ते मोल आनी उपयोग करूंक शिकूंक आनी जीव सांबाळटा त्या देवीक जिविताक वेंग मारूंक आमकां पवित्र आत्म्याचे बळ आनी सृश्टी देवा लागीं मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचामळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक वेगळीच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कश्टवतल्यांक वेगळीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. भोव दयाळ बापा, तूं आमच्या मनांतलीं चिंतनां आनी आमच्या काळजांतली भावना वळखताय. तर आमचे गरजे प्रमाणे तूं आमच्यो गरजो आमकां फावो कर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. गीत गावया C14 पेज 34.
म्हज्या भावा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. जिव्या देवा पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवूं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय संपूर्णयेन आमकां फावो जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आनी दिसोवेस्पराक दायुबाका. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपल्या मोहिमेवन सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीचीं. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Sonsa bona, tusha voivova. Sorgani sonsa bona, tusha voivova. Usorgi, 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 tu razoi soi. Sorves forace navi. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स. नवे आनी सासणी कोराराचें हें रगत पातकांचें भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
ताचो परगटुया Jezu जीवन जाला Jezu नव्यान येतलो Jezu मेलो Jezu जीवन जाला Jezu नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सरवणेची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापाक फिलीप नेरी आमच्या गोळी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनः जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टाकुतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अदीक करून हे नव्यान भेटयलेल्या लॉरेन्स रॉड्रिगीस आनी ताच्या कुटुंबा पासत आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पोती भागयोन जुजे भागयोन धर्मदूता आनी सर्व काळे तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्व पदवेदार बापा सर्वोंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना जेजू पासत आमी आमचें जिवीत ओगडायलें जाल्यार आमी सदांकाळ आमचें जिवीत सांबाळटले तर आमचें जिवीत जेजू पासत जिवंक आमी ह्या मागण्यांतल्यान आमकां मजत मागून घेवया सगळीं बरोबर म्हणुया आमचे बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दाळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजोरकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासताच्या सासनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दियात Sara
ही देवाची शेळी आपणाच्या जिवितान ताणें बापाची खुशी केली आनी बापाचे खुशये पासत तो जियेलो. तर आमी जेजूची खुशी करून जिवंक, जेजू पासत जिवंक हो जेजू आमकां आपयता. ती आमी सगळीं सुभागी. सोमिया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार गीत गावया D34 पेज 65. ओत्मीक कोमुन्यावाचे मागणें सगळीं म्हजे बरोबर म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव चड मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, सर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलाय. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान थीर कर आनी तुजीच सेवा मोगान करच्याक आमच्या भावा भयणींची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवी आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. शेवटाक गीत गावया T13 पेज 208. Raguno Ramga
soul.